कुंकळे दिसा उजवाडाक चोरांनी म्हालवज फारायलो. सुमार 8 लाखांची चोरी जाल्ल्याची म्हायती घरच्यांनी दिल्या. चोरांनी आलमारींतलें भांगर लुटलें. RDX Goa bureau report. हे इन्सिडंट जाला 10:30 ते 11:30 मदें. हेजे मदीं हांव 10:30 मार्गांव वचोन भायर सरलां. 10:30 भायर सरलां आनी 11:30 येयलां कित्याक म्हाका बायक इस्कोलासून हाडूंक जाय आसलें. तेन्ना येयलें तेन्ना मामीन म्हाका भितर येतना म्हळें, बाये तूं कबडा दार ओपन दवरून गेला आनी सगलो रोप सकयल उडोवन गेला. हांवें म्हणलें ना गे, माजरान बा उडयला आसतलें अशें म्हूण चोवपा येयला, सगळें सकयल पडलो आहा. मागीर भितर लॉकरा पळयत जाल्यार लॉकरा चायल आयलो आहा. लॉकरा चायल आयलो म्हणटकूच म्हाका कळ्ळें की ह्या लावन वचना न्हू, हांव कबड लॉक करून गेल्लें. ओपन कोन हात घालीत जाल्यार कांयच ना. तितून बरें आसलें. मुगे बायेची 2 कांकणां आसलीं, तेजे कानांतले 10 पार तरी आसले, 10-11 पार तरी आसले. आनी मुगे घोवाची 2 मोटी सोडपड्यो, एक मोटी मास्कोट आसली. तितून म्हजी पोन्नी भांगर जायत आसलें, मिक्स जायत तें. आनी म्हजी एक नॅकलेस आसली, 2 सोडपड्यो, 3 पेंडंट सेट, म्हणजे एक नॅक हें गळ्या घालपा असो पेंडंट सेट, कानांतले आनी मुदी ती आसले म्हजें. आनीक ते भायर बाये गेली एक नॅकलेस आसली, तेगे 2 सोडपड्यो, हे सगळे तितून आसलें. आनी घोवागली एक मुदी आसली, ते घोवागे उतराची मुदी आसली तितूंकूच, ती सगळी वयली. ब्रेसलेट वयर सांगलें काय, मोठी ब्रेसलेट आनी चेन. कॉस्ट बी खबर आसतलो लॉस? ते मी पुलिसान एस्टिमेट मारले ते भशेन ते म्हणटाले 8 lakhs and above आहा म्हणून.